2012 जेन्ना बीजेपी सरकार आयलो त्या टायमाचेर 33 सुमार आमचे फेरीबोट आसले, कळ्ळें? आवट ऑफ 33 8 फक्त न्यू आयल्या, कळ्ळें का? So it means to say repair, maintenance, changes ज्यो पळय कितें जाय आसलेल्यो त्यो आजून पसून जालें न्हय. चोडणा जे पळय घटना घडल्या ती सेम हिंग राशोल जावपाची आहा. राशोल सो शिरोडा, पांचवाडी, बोरये हिंगसो लोक जायतो हिंग आमगे साश्टी हो रूट घेवन येता. सरकारान हेजेर नदर घालपा जाय, कित्याक तूं आतां हे पळय फेरीबोट आहा ते चोवपाक जाल्यार सगळ्यो रास्कट आहाय. There is no safety equipments there, staff is not being trained properly. रास्ट आहा तो चोवपाक गेल्यार हाल्यां मोडपाक शकता. सामान्य मनीस जो पळय ते जाग्याचेर येता तेंचो पळोवपाक वचना. सरकारान हेजेर नदर घालपाक जाय आनी ही पळय changes or repair, maintenance or even for that replacement of the ferry boats has to be taken. R&D department हेजेर नदर घालून पळोवपाक जाय, because budget allocation सरकारान हेजेर केलो कडेन आहा. Where is that money going? Probably this money is going for corruption purposes.